सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. त्यावेळी जेजू म्हणालो, देवाचे राज खंयच्या सारकें म्हणून हांव म्हणो, खंयच्या वस्तूक हांव ते सरी करूं. ते एका मनशान आपल्या बाटान किर्लांत घाल्लेल्या एका सासवाच्या कणा बरी म्हणयेत. तो कण वाडलो आनी वडयेक जड जालें. आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांनी आपले घोंटेर बांदले. परत्यान जेजू म्हणालो, देवाचे राज कसले वस्तूक हांव सरी करूं. ती एका स्त्रियेन 3 शेर पिठान बरशिल्ल्या कमिरा बरी म्हणयेत. क्रमेण तें पीठ सगळें पुगलें. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, तुमकां बरो स्वागत हांव मागतां आनी बरो दीस हांव मागतां. आज आमी वांजेलांत देवाच्या राजा विशयंत आमी आयकलें. देवाचें राज म्हळ्यार कितें म्हणून आमी उणोवेत. जायते फावटी आमी म्हणटा देवाचें राज म्हळ्यार संतोशाचें राज, समाधानाचें राज, मोगाचें तें राज, न्यायनितीचें तें राज जावन आसा. आनी थंयसर कोणूच गरजेवंत म्हणलें ना. हर एकलो लोक संतोशान आसा. म्हज्या ल्हानपणाच्या प्रायेर हांव देवाच्या राजा विशयंत जायते फावटी शब्द म्हज्या कानाक पडल्यात आनी हांवें चिंतें आसलें देवाचें राज कसलें जावयेत म्हणून. हांवें चिंतें आसलें देव आपल्या राजपटार बसून आसा आनी ताचे मंत्री ताचे भवारी आसात, ताचे दूत ताचे भवारी आसात आनी जायतो लोक ताचे भवारी आसा आनी हर एकलो संतोशान थंयसर जिवन आसा. हे चिंतप येवंक त्या काळार टीव्हीचेर जावचे ते रामायणा महाभारता काणी म्हणयेत आनी थंयसर तेंच आमकां पळोवंक मेळटलें. आनी मनीस संतोशान आसचें, समाधानांत आसचें, न्यायनितींत जियोवचें हें चिंतप आजुनूय आसा. देवाचें राज म्हळ्यार संतोशाचें आनी समाधानाचें राज म्हणून आमी खंडीत जावन म्हणयेत. देवाचें राज केवल एक क्रिस्तांवांचें चिंतप मात्र न्ही, हेरा धर्मांत ती आमकां आयकूंक मेळटा. प्रत्येक जावन जुदेव धर्मांत देवाचें राज म्हळ्यार देवच मनशां मदें राज करता आनी सगळो जुदेव लोक कोणायचो गुलाम जायनासतना स्वतंत्र रितीन तो जियेता. तें जावन आसलें जुदेवांचें तें चिंतप. इस्लाम धर्मांत ती आमकां देवाच्या राजा विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा. थंयसर इस्लाम धर्मांत देवान सर्व वस्तू केल्यात आनी मनशान त्यो उपयोग करूंक आसात. प्रत्येक जावन ताचे कायदे आनी नियमां पाळूंक आसात आनी एकामेका सांगाता मोगान आनी एकवटान शांतीन जियोंक आसा. हें देवाचें राज म्हणून ते म्हणटात. जेजूच्या सार्वजनीक जिणयेंत वा पब्लीक जिणयेंत जेजून देवाच्या राजाक म्हत्व असो स्थान ताणें दिला. आमकां देवाच्या राजा विशयंत तिनी मातेव, मार्क आनी लूक ह्या तिनी वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा. मार्का प्रमाणे जेजून आपलें स्थान घेवन अरण्या गेल्या उपरांत ताणें लोकां मदें प्रत्यक्षांत आसतना ताणें देवाच्या राजा विशयंत लोकांक शिकयल्लें म्हणून आमी आयकता. त्याच प्रमाणे मातेवा प्रमाणे जेजून म्हणलें उतार पयलें जावन आसा देवाच्या राजा विशयंत. 4थो अध्याय 14व्या वळेंत मातेव अशें म्हणटा, जेजू म्हणालो लोकांक पातकी जिणी बदला कित्याक सगळींचें राज लागीं पावला. लुकाच्या वांजेलांत आमकां सगळी जेजूचें मिसांव देवाचें राज परगट करचे विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा. अशें तिनी वांजेलांत आमकां देवाच्या राजा विशयंत जेजून शिकोवचें आमकां आयकूंक मेळटा. जेजून केल्लीं ती अजापां, ती असर्यां, ती विस्मितां आनी जेजून लोकां सांगाता मेळोवन लोकां सांगाता तें उलोवचें हर एक घडीत आमकां देवाच्या राजा विशयंत जेजून शिकोवचें आमकां आयकूंक मेळटा.
पूण थोड्या लोकांक देवाचें राज कितें म्हणलें तें समजनातलें, देखून तांकां वपारी मुखांतर जेजू तांकां देवाचें राज कितें म्हणलें शिकोवचें आमी आयकता. आज आमी सासवाच्या बियाची वपार आनी तशेंच खमीराची वपार आमी आयच्या वांजेलांत आमी आयकता. आनी ही वपार आमकां देवाचें राज कशें स्थापन जाता ह्या विशयान आमकां आयकूंक मेळटा. आमी जर सांलुकाच्या वांजेलांत हेर जायत्यो वपारी आसात, ह्यो वपारी आमकां हर एक देवाच्या राजा विशयांत आमकां आयकूंक मेळटात. देवाचें राज म्हणल्यार कितें? लग्न उत्सवाची ती वपार आमी घेतली जाल्यार थंयसर जेजू म्हणटा देवाच्या राजाक हर एकल्याक आपुणे आसा, पूण आमी हर एकल्यांनी ताका योग्य रितीन तयार आमी जावंक जाय. ओंप्याची वपार आमी आयकता, थंयसर देवाचे उतराक जेजू एका बियाक तो सरी करता आनी जशें माती बीं घेवन ते ताका फोळ दिता, तशें आमी हर एकल्यांनी देवाचे उतार आमचे थंय घेवन आमी फोळ दी जाय म्हणून थंयसर तो आपुणे दिता आनी अशें देवाच्या राजाक आमी तयार करी जाय म्हणून सांगता. आमी फाटल्या दिसांनी विश्वासी साकराची वपार आमी थंयसर आयकली आनी हे विश्वासी साकराची वपारांत जेजू आमकां म्हणटा देवाचें राज केदां येता तें आमी कोणूच नेना, पूण केदां थंय येता त्या वेळार आमी त्या विश्वासी साकरा बरी देवाच्या राजाक भितर सरूंक आमी हर एकल्यांनी योग्य जाय जाय म्हणटा. आनी थंयसर मुखारसून जेजू आमकां वेचीक पुताची वपार आनी सुकून गेल्ल्या शेळयेची वपार मुखांतर जेजू आमकां म्हणटा जर एक मनीस आपलें पातकी जिवीत बदलिता आनी देवा सशीन तो फाटी येता त्या दाळा देव ताका सदांच स्वागत करता. आनी अशें आमी परत्यान देवाच्या राजांत आमी भितर सरयत म्हणलें जेजू आमकां ह्या वपारी मुखांत आमकां तेलसिता. तर आमकां आतां एक सवाल येता, देवाचें राज म्हळ्यार कितें म्हणून येता? एक घडीभर आमी चिंत्या देवाचें राज म्हळ्यार कितें. मुगाचें न्हू, देवाचें राज म्हळ्यार मनशा मदें देवान राज करचें. देव म्हळ्यार कितें? देव म्हळ्यार मोग, देव म्हळ्यार सत, देव म्हळ्यार जिवीत, देव म्हळ्यार न्यायनीत, देव म्हळ्यार समाधान म्हणून आमी आपयता. तर देवाचें राज म्हळ्यार कितें? देवाचें राज म्हळ्यार मोगाचें तें राज, संतोशाचें तें राज, समाधानाचें तें राज, न्यायनितीचें राज. आमी एकामेका हर एकल्यांनी जर मोगान आनी संतोशान आनी समाधानान आमी संगत आमी जियेता, देवाक करसयता जाल्यार तेंच मोगाचें नांव देवाचें राज. आनी जेजू आमकां हें देवाचें राज विविध वपारींनी तो आमकां तो कळयता. आमी जाणा पवित्र पुस्तकान आमी नियाळ करच्या मुखांतर जेजू 30 वर्सां आपल्या कुटुंबा सांगता तो जियेलो. आपल्या आवय मोरी आनी पोस्को बापय जुजे सांगता जेजू जियेलो म्हणून आमी आयकता. आनी जेजू ह्या ताच्या सालत्या जिवितांत कितें घडलां तें तो घेवन तो आमकां वपारी मुखांतर देवाचें राज कितें म्हणलें आमकां तो समजयता. आज आमी वांजेलांत सासवाच्या बियाची वपार आमी आयकली आनी सांगतास खमीराची वपार आमी आयकली. ही दोनी वपाऱ्यो आमकां देवाचें राज कितें म्हणलें आमकां वर्णितात, विवरण आमकां दितात. जेजू 30 वर्सां आपल्या आवय मोरये सांगता आनी पोस्क्या बापा जुजे सांगता तो जियेलो आनी जें कितें तांच्या त्या कुटुंबा जिवितांत तें घडलां जेजू तें घेवन आमकां वपारी मुखांतर कितें सगळींचें राज जावन आसा म्हणलें तो विवरण तो आमकां दिता. आनी थंयसर आमी आयकता एका मनशान एक सासवाचें खण घेवन ताणें तें मातयेन ताणें रोयलें आनी थंयसर तें बी किरलालें वाडलें आनी ताच्या फांट्यांनी सुकण्यांनी आपलें गोंटेन बांदलें म्हणून आमी आयकता. आनी तशेंच एका स्त्रियेन खमीर घेवन तें पिठान घालें आनी क्रमेन तें पीठ फुगलें आनी अशें तें उंडो करूंक तें साध्य जालें. आनी जेजू आमकांय ह्या सासवाच्या बिया बरी जावंक आनी सांगतास खमीरा बरी जावंक तें आमकां आपोवणें दिता. तर ह्या दोनी वपारीचे विशयांत आमी चड नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. ह्या दोनी वपारींत 3 संगत सामान्य जावन आसा आनी तें जावन आसा पयली संगत देवाचें राज ताचें काम
एक ल्हानसो आरंभ म्हणून आमी म्हणयत, स्मॉल बिगिनींग म्हणून आमी इंग्लिशान म्हणटा. हर एका कामांत एक स्मॉल बिगिनींग म्हणलें आसा आनी तेंच देवाच्या राजान ती एक ल्हानसो आरंभ म्हणयत. एक मैल चलाचें जाल्यार आमी पयले एक मॅट काडी जाय. एक बूक वाचिचें जाल्यार पयले एक पान आमी वाचूं जाय पडटा. आनी तशेंच एक बांदप आमी बांदिचें जाल्यार एक बुन्याद आमी काडिचें पडटा. आनी हे ल्हान ल्हान संगत्यो केल्या मुखार मात्र आमी व्हड संगतेक आमी मुखार वचूंक साध्य जाता. जेजून देवाचें राज परगट करतना ताणें 12 जाणां शिसांक ताणें विंचून काडले. आनी ह्या 12 जाणां शिसांक ताणें विंचून काडटना हे कांय चड बुदवंत न्हय. जर आमी पेद्रू घेता जाल्यार तो हर एकल्यान ती पयले जावंक तो प्रयत्न करतालो. जाकोब आनी जुवांव हांचे दोळे सदांच जेजून दिवंक वयच्या त्या मंत्री पदवेचेर खंसून आसले ते म्हणयत. आनी थोमासाक हर एकल्यान ती दुबाव, जुदास इस्कारियोताक पयशांची सकंत. तरी जेजू ह्या 12 जाणां शिसांक सांगाता घेवन तांकां देवाच्या राजा विशयी तो शिकयता आनी तें देवाचें राज परगट करूंक तें आपणे दिता. आनी आज आमी तें देवाचें राज इगर्ज मुखांतर आज आमी जोडूंक आमी पावल्या. भाग्यवंत मदर तेरेसा आमच्याच काळाची एक भाग्यवंत म्हणून आमी म्हणयता. कित्याक तिणें केल्लें ती विजमिता, तिणें केल्लें तें काम भोव वर्तें जावन आसा. आनी खंडी जावन तिणें चिंतूंक नातलें कोण ना आज जावची ती कामां तिच्या मुखांतर ती साध्य जातलीं गे म्हणून, तिच्या प्रेरणान साध्य जातलीं गे म्हणून. पूण ती साध्य जावनूच आसात. तिका मेळिल्लें एक ल्हानशें आपोणें आनी तें आपोणें ती दार्जिलिंगाक आपल्या रितीरेक वयता आसतना जेजून तिका आपयलें. आनी मदर तेरेसा त्या आपोण्याक पाळो दिवन ती मुखार सरता. आनी आज तिच्या नांवान जायतीं बरीं कामां जावनूच आसात. आनी अशें कश्टांतल्यांक पिडेस्तांक जतन तिच्या मुखांतर ती मेळटा. तिच्या आपोवणें जावन आसलें एक ल्हानसो आरंभ आनी त्या आरंभा मुखांतर सगळ्यान आज बरीं कामां जावन आसात. दुसरें मॅट जावन आसा देवाचें राज देवाच्या आदारान आमच्या दोळ्यान दिसनासतना तें परगट जावन आसा. द अनसीन वर्क ऑफ गॉड म्हणून आमी खंडीत जावन म्हणयता. मुखाच्यानो त्या मनशान एक सांसवाचें कण ताणें धरणीक घाल्या उपरांत ताका तें कितें करता तें ताका कळोंक ना. पूण त्या उपरांत थंयसर तें सांसवाचें तें बी थंयसर तें कुसलें आनी ताचे उपरांत तें किर्लोन तें आयलें, ताची पाळां वाडलीं आनी तें व्हड एक जड जालें आनी ताच्या फांट्यार सुकण्यान आपलीं घोंटेरां ताणें बांदलीं. आनी तेच बरी त्या पिठांत कमीर घाल्ल्या वेळार तें क्रमेन तें फीट पुगलें आनी त्या पिठांत उंडो करूंक साध्य जालें. आनी तेच परी आमच्या हर एक काम आमी करता आनी तें काम जेजूस मुखारसून वता. धाकल्याक आमी म्हणचें जाल्यार 125 वर्सां आदीं आमची मंगळूर दियेसीस स्थापन जाल्ली आनी त्या वेळार एक ल्हानशी दियेसीस म्हणून आमी म्हणयत. आनी ह्या ल्हानशा दियेसीसीन देवाच्या कृपेन गवळी बापाच्या सर्व याजकांच्या धार्मीक भाव भयण्यांच्या आनी लायकांच्या त्या कश्टां निमती त्याग आनी सॅक्रिफिसां निमती सुवाता परगट केल्यान आज ही ल्हानशी दियेसीस व्हड जावंक पावल्या. 1923 इसवेंत मंगळूर दियेसीस जावन कॅलिकट दियेसीस आनी एक दियेसीस स्थापन केली आनी उपरांत ह्या कॅलिकट दियेसीस जावन कन्नूर दियेसीस स्थापन जाली. आनी पुढच्या ऑक्टोबराच्या 15 तारखेर मंगळूर दियेसीस विंगड करून उडपी दियेसीस स्थापन केली. एका 125 वर्सां आदीं ल्हानशी मंगळूर दियेसीस जावन आसली. आज त्याच मंगळूर दियेसीस जावन मंगळूर दियेसीस, कॅलिकट दियेसीस, कन्नूर दियेसीस आनी उडपी दियेसीस स्थापन जाल्या. नेंगी हें देवाचें काम. देव आपलें काम तो विस्तारूनच आसा. आमी हर एकल्यांनी तांचो वावर करूंक आसा. तिसरी संगत आमकां ह्या ओपारी मुखान करची ती जावन आसा ते जावन आसा आमी हर एकल्यांनी देवाच्या राज विस्ताराच्या कामांत आमी आमचें वावर आमी दिवंक आसा. आमचें काम आमी हर एकल्यांनी करूंक आसा. ह्या ओपारींत त्या सांसवाचें बी त्या मनशान धरणींत लायनातलें जाल्यार खंडीत जावन थंयसर तें बी किल्लां तेन्ना तें वाडटें ना. त्या स्त्रियेन जर खमीर त्या पिठांत घालनातलें जाल्यार खंडीत जावन तें पीठ फुगतें ना वा उंड जातें ना.
तशेंच आमच्या जिवितांत सोम्याचो वावर मुखार चोंक आमी हर एकल्यांनी आमचें काम आमी करूंक आसा. आमच्याच इतलांत आमी पळयता जाल्यार थंयसर आमकां आंब्याचे रूख, पणसाचे रूख आमकां पळोवंक मेळटात. आनी हे पणसाचे रूख वा आंब्याचे रूख आमी लायिल्ले न्हय कोण ना, बगार आमच्या आवय बापायन वा आज्या आजयेन तांणी लायिल्ले. आनी ते लायता आसतना तांणी ताची फळ तांणी केदेंच आशिल्लें ना, पूण तांणी ते लायले आनी आज तांच्या वावरा निमती आमकां तसो फळ लाभला. देखून आमी हर एकल्यांनी ह्या संवसारान आमचो वावर आमी करूंक आसा. देवाचें राज आमी हर एकल्यांनी परगट करूंक आसा आनी हें देवाचें काम मुखार जायत्यांक तें फळ दितलें आनी तांकां सोम्यास अशें हाडूंक आदार दितलें. आनी ह्या भवार्थाच्या वर्साक आमच्या पापा साहेबान नव्यान सुवार्ता परगट करूंक आमकां आपणे दिला. नव्यान सुवार्ता परगट करचें कशें? 3 संगत्यो आमकां पापसाहेब ह्या वेळार आमचे मुखार तो दवरता. पयलें जावन आसा हो भावार्थ आमी हर एकले जियोन आसा आनी हो भावार्थ आनिकी चड उर्बेवून जावन जियोंक आमकां पापसाहेब आपणे दिता. दुसऱ्यान जायत्या जाणांक भावार्थ लाभला, पूण तांणी विविध कारणां निमती हो भावार्थ होगडायला जावंक पुरो. देखून पापसाहेब आमकां आपणे दिता तांकां परत्यान भावार्थाच्या गोपांत हाडूंक आमी प्रयत्न करचें. तिसऱ्यान जायत्या जाणांक आजुनी जेजूची वळख लाभूंक ना. देखून आमी हर एकल्यांनी प्रयत्न करूंक आसा जेजूची वळख सर्वांक मेळोवंक आनी अशें आमी नव्यान जेजूची सुवार्ता आमी परगट करूंक साध्य जाता आनी देवाच्या राजान आमचो वावर आमी दिवंक साध्य जाता. मुखाच्यानो देवाच्या राजा विशयंत आमी आयकलें आनी देवाच्या राजा विशयंत विविध ओपारींनी जेजू आमकां देवाच्या राजाचें कितें लक्षण तें दिता तेंय आमी आयकलें. आमकां आतां सवाल, आमच्या कुटुंबांत आमी देवाचें राज कशें स्थापन करयेत? म्हणजे इगर्जेक हांव मीस भेटयता आसतना जायतीं जाणां येतात आनी त्या वेळा हांवें 4 जाणां लागीं विचारलें, देवाचें राज म्हणल्यार तूं कितें म्हणटाय? कुटुंबाचो वडील तो मनीस आसलो आनी त्या व्यक्ती लागीं हांवें विचारलें, देवाचें राज वैयक्तीक रितीन तुज्या कुटुंबा जिवितांत कितें म्हूण तो आपयताय? तो व्यक्ती म्हणालो, हर एका मनशांत चड उणें म्हणलें आसाच, कोणूय मनीस परफेक्ट वा संपूर्ण म्हणलें ना. जर हांव घरा काम जावन म्हज्या घरा वयता आसतना म्हजी पतीन म्हाका मोगान स्विकार करता जाल्यार आनी म्हजीं भुरगीं म्हजे लागीं येवन म्हजें बेसांव, देवाचें बेसांव म्हजे कडेन मागता आसतना खंडीत जावन तेंचो म्हाका देवाचें राज म्हणून हांव म्हणटा म्हणालो. आनी हांवें एका स्त्रिये लागीं विचारलें, तूं कितें देवाचें राज म्हणून तूं आपयताय तुज्या कुटुंबा जिवितांत? ती म्हणाली, म्हजो पती ताची जबाबदारी समजून आपलें कुटुंब तो सांबाळूंक म्हजे सांगाता वावर तो करता जाल्यार खंडीत जावन तेंचो म्हाका देवाचें राज म्हणाली. एका कॉलेजी वेच्या चेड्या लागीं विचारलें, तूं देवाचें राज कितें म्हणटाय? देखून तो म्हणालो, खंयच्याय सोऱ्याक वा ड्रग्जाक हांव बली जायनासतना म्हजें शिकाप हांव बरें करून शिकतां आनी हांव म्हजें काम हांव जोडटां आनी ह्या कामा मुखांतर म्हजें कुटुंब हांव चलयतां जाल्यार खंडीत जावन तेंचो म्हाका देवाचें राज म्हूण तो म्हणालो. एका कामाक वेच्या स्त्रिये लागीं हांवें विचारलें, देवाचें राज कितें म्हूण तूं म्हणटाय? देखून ती म्हणाली, म्हाका म्हजें काम करता आसतना जायते जण म्हाका वायट संगती मुखांतर म्हज्या कामांत अडखळ दितात, जायते वायट SMS म्हाका धरतात. जर एका व्यक्तीन म्हजें काम करच्या त्या जाग्यान म्हाका एक चली म्हणून लेखी नासतना बकार एक व्यक्ती म्हणून म्हाका मान केलो जाल्यार आनी म्हज्या वावरांत तांणी म्हाका आदार दिलो जाल्यार खंडीत जावन तेंचो म्हाका देवाचें राज म्हणून हांव म्हणटा म्हणाली. मुखाच्या भावना आनी भयणीनो, देवाचें राज आमच्या कुटुंबांत आमी पयल्यान जारी करूंक आसा. आमचें कुटुंब देवाचें मंदीर म्हणून आमी म्हणूं येता. जशें आमी आल्तारी मुखार, इगर्जेच्या आल्तारी मुखार आमी सांगाता मेळटा, थंयसर आमी मागणी करता, तशेंच आमी हर एकलें आमच्या घरच्या आल्तारी मुखार आमी सांगाता रावता, थंयसर आमी मागणी करता आनी देखून आमचें कुटुंब एक मंदीर म्हणून येता.
एक कोठाम बरें जालें जाल्यार एक वाडो बरो, आनी एक वाडो बरो जालो जाल्यार एक इगज बरी, आनी एक इगज बरी जाता जाल्यार सगळी समाज बरी, आनी सगळी समाज बरी जाता जाल्यार सगळो देश बरो. देखून आमी पयल्यान पयलें आमच्या कुटुंबांत देवाचें राज स्थापन करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी हें देवाचें राज आमी स्थापन करचें जाल्यार आमकां पयलें जावन आसा आदार आमी मागणें करचें. आमच्या कुटुंबांत मागण्याक पयलो स्थान आमी दिवंक जाय. केदाळा आमी मागणें करता त्या वेळार आमचें सगळें कुटुंब देवाच्या मुखार आमी हाडटा मात न्ही, देवाचें बेसांव आमच्या कुटुंबाचेर सदांच तें आसतलें. आमच्या कुटुंबा जिवितांत कसलोच वायन उणो पडचो ना. तस्सो जेजू आनी तिसो मोरी आमकां तो उणो पडलो वायन ती भरती करून दितली. दुसऱ्यान कुटुंबांत गरज आसा मोग, संतोश आनी समाधान. आमच्या कुटुंबांत आमी सांगाता जियेतना केदाळ आमी मोगान जियेता, संतोशान जियेता, समाधानान ते जियेता, ते जाल्यार ते कुटुंब देवाचे राज जावंक कसलोसो दुबाव ना. आनी तिसऱ्यांत हर एका कुटुंबांत बोगसाणे आनी सॅक्रिफीस त्याग गरजेचो. आनी हे आमी करता जाल्यार खंडीत जावन आमचें कुटुंब देवाचें राज जाता. देखून आमच्या कुटुंबा जिवितांत पयलें देवाचें राज आमी हाडूंक आमी प्रयत्न करया, आनी आमचें जिवीत संतोशाचें जातलें. आनी त्या उपरांत आमी सदांच हें देवाचें राज आमी हेरांक वांटूंक आमी प्रयत्न करया. देखूनच सांत आपल्या वांजेलांत आमकां म्हणटा जेजूच्या उतरा प्रमाणे जें कितें हेरांनी तुमकां करूंक जाय म्हणून तो अपेक्षीत आसगी तेंच तुमी हेरांक करा, आनी तें जावन आसा देवाचें राज. देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमी पयल्यान पयलें देवाचें राज म्हणलें आमच्या जिवितांत कितें म्हणलें आमी समजूंक आमी प्रयत्न आमी करुया. आनी सांगातास तें देवाचें राज आमकां मेळ्ळें तें आमी हेरांक आमी परगट करता जाल्यार तें खंडीत जावन आमी देवाच्या राजांत देवा सांगाता सहवावराडी जाता, आनी देवाचें राज सगळ्यान परगट करूंक आमकां तें आदार जातलें. आनी ह्या पासून गरज अशी कृपा आमी मागुया. एक घडी बोरो आमी आमचे दोळे थांबया आनी देवाचें राज आमी परगट करूंक गरजेची कृपा आमी मागया. मोगळा बापा, तूं बरो सर खाकुलदार, तुजी आशिर्वादां आमच्या सांगाता सदांच आसात. येदोळ पर्यंत तुवें आमकां राखलाय, सांबाळलाय, त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या पुता जेजू मुखांत्र तुवें तुजें राज कितें म्हणलें आमकां तुवें परगट केलाय, ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. हें राज आमच्या सालत्या जिवितांत जियोंक, आमच्या कुटुंबा जिवितांत जियोंक तूं आमकां आदार दी. सदांच मागण्या रुपांत तुजे कशीन येवंक आनी तुजी बेसांवां जोडूंक तूं आमकां आदार दी. जें आशिर्वादां आमी जोडटा भोगता तें आमच्या कुटुंबांत मोगांत, संतोशांत, समाधानान जियोंक आदार दी. मोगळा जेजू, जायते फावटी आमी वायट आमी करता आनी हेर आमकां वायट करतात, त्या वेळार बोगसाण्या मुखांत्र, त्यागा मुखांत्र, सॅक्रिफिसा मुखांत्र आमी देवाचें राज हेरां सांगाता वांटून घेवंक आदार दी. मोगळा जेजू, सर पिडेस्तांचेर, सर कश्टांतल्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी तांकां तांच्या पिडेतावन बेगीनच बरें जावंक तूं तांकां कृपा दी. इस्कॉलांत जायतीं जाणां भुरगीं शिकतात, तांच्या शिकपाचेर तुजे आशिर्वाद घाल, बऱ्या रितीन शिकाप करूंक तूं आदार दी. कामाक येवच्या सर वावड्याड्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल, आयच्या दिसा आमचीं कामां बऱ्या रितीन करूंक तूं आमकां कृपा दी. मोगळा जेजू, तुवें आमकां देवाचें राज आमकां तुवें परगट केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना तें राज आमी जियोंक आनी हेरांक परगट करूंक कृपा दी. आमेन.